नमस्कार, माझे नाव भूमी. आता हांव सुचिता नार्वेकर कडे इंटरव्यू घेता. तुम्ही नमस्कार. तुम्ही नाटक करता? होय. कसले नाटक करता? नाटक म्हणजे हांव तशी बरीच वर्सां जाली नाटक बरयता. फाटल्या वर्सा गांव जाला जाणटो हे नाटक आशिल्लें आनी ह्या वर्साक म्हजें नाटक आयलां ते काणी नव्या युगाची. आणि नाटकाचें नांव कितें? नाटकाचें नांवूच काणी नव्या युगाची. म्हणजे तें नाटक न्ही खरें म्हळ्यार तो एक वेगळोच आमी फॉर्म तयार केला. पूण तें नाटक आनी तियात्र मेळून कितें जातलें? तेच म्हणटा तुका. नाटक आनी तियात्र म्हणजे जालें कितें की आमी फाटल्या वर्सा जेन्ना पळय नाटक करतालीं तेन्ना आमकां म्हणजे दोनी ऑडियन्स मेळटाले वेगवेगळे. म्हणजे तियात्राचे ऑडियन्स मेळटाले, नाटकाचे ऑडियन्स मेळटाले. सो ह्या वर्साक आमी चिंतलें की थोडे तियात्रांतले थोडे नाटकांतले असो एक मिक्स करचें आनी एक वेगळो फॉर्म तयार करचो म्हणून. आनी तोच फॉर्म तयार जाला, ताकाच म्हणटात तियाटक. म्हणजे तुमी एक तियाटक करता? होय. तियात्र आनी सगळी स्टोरी कशी आसा? अच्छा, तुका स्टोरी जाणून घेवपाक जाय जाल्यार स्टोरी कशी आसा जाणा. म्हणजे सोंसो आसा भितर आनी कासव आसा. आमी ल्हान आसतनाच्यान सोंसो आनी कासवाची काणी पयलीं पासून आयकत आसा पळय. पण ही काणी आतांच्या काळान बदलता न्ही. म्हणजे काणी तशीच उरना पळय. कारण पयलीं कशें आशिल्लें, पयलीं मोबायल नाशिल्लो किंवा पयलीं वेगळे तरेचें जग आशिल्लें. पूण आतां तशें ना. आतां जग बदललां. सो त्या प्रमाणे काणीय बदलता. सो तीच काणी आमी पयलींचीच झरयत रावपाची न्ही. काणी आतां बदलपाक लागल्या हें आमी दाखयलां. सो ह्या म्हज्या तियाटकांतल्यान तुका सोंशा कासवाची काणीय मेळटली आनी तातूंत भितर एक बरीशी स्टोरी मेळटली. आनी पूण हें आसा पळय तियाटक, तेजें न्ही एक ल्हानशें बाय आसा पळय चुटकी, ते कशें तेतून करता रोल? ते चुटकी म्हणटा ते खरेंच खूब सुंदर रोल करता. म्हणजे जालें कितें, पोरूं जेन्ना पळय आमी गांव जाला जाणटो नाटक करतालीं त्या वेळाचेरूय ते रोल करताले. ते फाटलीं बरीच वर्सां जालीं. म्हणजे 5 वर्सां ताका खरी. पण 5 वर्सांत म्हाका दिसता ताणें 3 ते 4 नाटकान काम केलां आनी खरें बरें करताले. सो ह्या वर्साक ताका चुटकीचो रोल आसा आनी चुटकी मदीं येता आनी त्या भुरग्यां बरोबर नाचता. असो बरो सुंदर रोल केला ताणें. पूण ते आतां कितलेक ते प्री प्रायमरीक वता. म्हणजे अजुनी फर्स्टाक पावूना ते. प्री प्रायमरीक वता. पूण ते वचून शोज करता. बऱ्या तरेन शोज करता. आयज टिचरीन ताका स्कुलान अभ्यास दिलो खंय? हय. अच्छा, स्कुलान अभ्यास दिलो? आं, ओके ओके ओके. सो तुमी म्हाका नाटका बद्दल विचारताली. विचारा न्ही. पूण तियाटक आनी नाटक आसा पळय नाटक आनी तियात्र मेळून तियाटक जातलें. तेतून आतां नांवां कितें सगळ्यांची? अच्छा, तुका तियाटकान कोण कोण आर्टिस्ट आसा तांची नांवां जाय न्ही. तियाटकान आमच्या सोंसो आनी कासव जे आसात, सोंसो एलरिच कुयेलो, कासव रॉक कुयेलो. मागीर आई आनी बाबा जाल्यार ती आईचें नांव जावन आसा, म्हणजे मम्मी जाल्या ती तियाटकान, तिचें नांव प्रशांती च्यारी. पप्पा जाला ताचें नांव रामानंद नायक आनी आजी आसा ती हांवूच सुचिता नार्वेकार. चुटकी भुमी नायक नार्वेकार. आनी तातूंत भितर इटू आनी बिटू जे आसात. इटू आसा तो राजेश पेरीलाल लोहिया आनी बिटू तुमी सगळे जाणां वळखतात आसतली. वासंती म्हणून हॅलो वासंती बी करता पळय, तो वासंती फेम राजदीप नायक. पण तुमचो सोंसो कासव आसा पळय तो एकाच घरांतलो? बरो क्वेश्चन विचारलो तुमी. हय, सोंसो आनी कासव नाटकान आमी दाखयतना अशे दुस्मान कशे दाखयल्यात. म्हणजे दोगूय जाणां एकामेका कडेन कॉम्पिटिशन करता. पूण खरें म्हणल्यार ते दोगूय जाणां एकाच घरांतले. सोंसो आसा तो एलरिच कुयेलो, तो कासव जो आसा पळय न्ही रॉक कुयेलो ताजो चलो. सो रॉक कुयेलो हो बाबा, कासव हो बाबा सोंशाचो खरो रियलिटीन. आनी नाटकान दोगूय जाणां एकामेका कडेन कॉम्पिटिशन करतात. हो तियाटक जो नवो आमी फॉर्म तयार केला तुवें पळयला तो? ना. तुवें पळोवना? तुका जर पळोवपाक जाय न्ही जाल्यार तुज्यान न्ही 18 तारखेक 18 जुलयाक वास्को रवींद्र भवनान रातचे 7:30 येवपाक जाता. ओके. समजा तुका वास्को जर चुकलें न्ही जाल्यार तुज्यान रवींद्र भवन कुडचड्या रातचे 7 आसा. रवींद्र भवन कुडचड्या 20 तारखेक.
ओके. सो ताच्या उपरांत समजा जर तुका फुडें जाय जाल्यार तुका 24 तारखेक मडगांव विद्यानिकेतन आसा थंय मेळटलो रातचो 7:30 आनी तेयी जर चुकले जाल्यार 27 तारखेक कांदोळे आसा, कांदोळे दांडो म्हणटा थंय एक हॉल आसा, AC हॉल आसा तो. सो थंय तुका मेळटले 27 तारखेक, 27 जुलयाक. हे सगळे शो 7 उपरांत जावपाचे आसा. पूण तुका टिकेट जाय जाल्यार खंय बूक करपाक सोदतले तूं? कशी बुक करप? ओके, आमची टिकेट जर तुका बूक करपाक जाय जाल्यार तुका मागीर ती टिकेट कावंटराचेरूय मेळटली किंवा आमी नंबर दिला सकयल, त्या नंबराचेरूय तुज्यान कॉल करपाक जाता. पूण तुका घर बसल्या म्हाका खंयचें सीट जाय हें तुका सिलेक्ट करपाक जाय जाल्यार www.kalachetanavodvai.com ह्या वेबसायटीचेर वचून तुज्यान तुजी टिकेट बूक करपाक जाता. तुवें हांगा बरेंच म्हाजे कडेन खूब क्वेश्चन दिले म्हणून थँक्यू. तुमी बी म्हाका खुबशें कितें विचारलें म्हणून थँक्यू. वेलकम. तुम्ही पळया भूमी नायक नार्वेकराचो चॅनल. नमस्कार. गिन्यान उजार करून एकवट आमचो दवरून सगळ्या समाजाक दाखोवया काणी नव्या युगाची.